जेमतेम हांव कसो बसो तरी म्हणजे गांवडोळे, खोतीगांव, आमोणे ह्या भागांतल्यान पयलो ग्रॅज्युएट जो आसा न्ही 92 सालान जालो. म्हणजे सादे आर्ट्स ग्रॅज्युएट हांव जालो. आनी तातूंतल्यान लक्षांत आयलें की ह्या वाठाराच्यो समस्या, प्रश्न आसा आनी त्या प्रश्नांची चिंतन करप हो इतलोच म्हजो एक स्वभाव आशिल्लो. आनी त्या स्वभावांती ज्या वेळाचेर हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो पळय 2095 सालान आसा न्ही एज ए फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हणून हांव जॉयन जालो. आनी त्याच वेळाचेर लक्षांत आयलें की म्हजे कडेन आशिल्लें शिक्षण, म्हजे कडेन आशिल्लें आर्थीक सदनता म्हणजे हांव शिक्षक जावन 4 पयशे हातांत घेवपाक जाय. म्हणजे ह्या वाठाराच्या संदर्भांत जे प्रश्न आसात त्या प्रश्नाच्या संदर्भांत आसा न्ही अभ्यास करप आनी ते सुटावे करपाचें चिंतन करप. म्हटल्यार सर तुमी टिचर जातलो म्हणून विचार करूंक नाशिल्लो. हांवें टीचर जावपा म्हणून विचार करूंक नाशिल्लो. पूण मागीर लक्षांत आयलें जेन्ना ग्रॅज्युएशन जातकच